बाकीच्या राज्यांनी एसटी एससी रिझर्वेशन जावपाक शकता तर गोंयांत कित्याक ना? कितल्याशाच वर्सांची ह्या समाजाची आरक्षणाची मागणी आसा. सरकाराक जाय तर सरकार कितेंय एका रातयान करपाक शकता. सरकार लोकांच्या भावनांकडेन खेळटा. डबल इंजीन गोंयांतूय आनी केंद्राकूय रिझर्वेशना बाबतींत अपेशी थारला म्हण समीर वळवयकार उलयला. आरडीएक्स खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. बाकीच्या स्टेटींनी तर एसटी रिझर्वेशन आणि एससी रिझर्वेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा. गोंयांत कित्याक ना? आनी एसटी आमचे भाव गेली कित्येक वर्सां डिमांड करता एसटी रिझर्वेशन जावचें म्हणून. बरें सेन्सस जाल्लो आसा. तुम्ही काही गोष्टी सरकाराक तर करपाक जाय न्ही. सरकार रात्यान करता, तुमकां खबर आहा. वेगवेगळी अमेंडमेंट हाडटा एका रात्यान. जाल्यार हें कित्याक जायना? सरकाराची जबाबदारी. म्हणजे म्हाका दिसता ते लोकांच्या भावनेकडे खेळटा. कारण एसटी समाज जो आसा पळय ते खरे मूळ गोंयकार. ते मूळ म्हणजे सुरवात ती गोंयकारपणाची. तेंचेर वन्याय आनी गेली कित्येक वर्सां ते मागणी करता. तेंची दिवपाक जाय न्ही. पण हे डबल इंजीन फेलियर न्ही. हांगाय इंजीन आनी तेवूय इंजीन दोन्ही फेलियर इंजीन.